Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stella Talent Search Exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आता हम रिपोर्ट तेंचो मुंडा की 5 किलोमीटर जो दुबलो ट्रॅव्हल जाता म्हणून तुम्ही उरला गोंया आमचे गोंया गोंय गोंयचे जातले किती आमचे गोंयचे फुडले पिढयेन आमी गोंया सोडून पावचे पडटले पहिली परिस्थिती आपल्या गोंयचे येवंक काय ताका लागून आमी कशे भाशेन हे झगडोन हे भायर उडोवंक जाय आनी जे जे इशू जे गोंयान व्हडले मेगा प्रोजेक्ट जे गोवमेंटान हाडल्या जे आमच्या लोकांचे इगेस्ट आहा एगेस्ट द विशीज ऑफ द पीपल ते आमी लोकांच्या मध्ये आसतले एटलिस्ट तुम्ही कितें ट्युरिजम रिलेटेड प्रोजेक्ट हाडा म्हाका म्हणले जे कोलाचे व्हडले हाडप इतले वायट जे आमचे जे येतले हे कशे भाशेन हे पयस जावचे आयज लोक उठले हेका लागून ते फकत तीग जाण चोग जाणांक लागून हे सगळे हिंगा हाडटा आनी हिंगा डाम करून मागीर कोणाक मार बसतलो ते गोंयकारांक आनी कोणाक मार बसना तो School and the marina projects and we will come forward to oppose any projects that are not in the interest of the people of Goa that they have been determined which are not in their interest. आमचे आमचे नावान गोवा हेल्पिंग हँड आमी गोवा आमी हेल्पिंग हँड आमचो गोंयचो एकवट गोंयचो आवाज हिंका आमी आमचो हेल्पिंग हँड केला